नमस्कार बोमोगच्या इश्टनो हांव फादर स्टीवन पिरेरा खर्मेलीत याजक तुमकां समेस्तांक ह्या दिसाचो प्रणाम पटोवन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी म्हयन्याची 1 तारीख, एक नवो म्हयनो आमी सुरू करता. सद्या काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो सोमार भाग्यवंत बेनेडिक्ट 10वा एक रक्त साक्षी आणि काजरी मनीस हाचो उडास आमी काडटा. जुनाच्या 16 तारखेर 1946 इस्वेंत जल्मनो फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर 1990 इस्वेंत तो अंतरता दक्षिण आफ्रिका तसो गांव. पळया, जायत्या वर्सां आदलो सांत न्ही, आमच्याच वेळार जियोनो सांतीपणाचो कुरो जोडिल्लो एक लायक. ताचें जिवीत आमकां प्रेरण जावं दी, ताची ससाई आमकां सदांच मेळोवन दी. तर आतां आयच्या दिसाचो वांजेल वाचून त्या वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 5वो अध्याय वळी 1 तावन 20 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरासेनाच्या गावाक येवन पावले. जेजू माचव्यांतलो देवलो तितलोच देवसार लागलो एक मनीस समाधेंतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो. तो समाधींतच जियेतालो. ताका सांकळीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातलें. सबार पोवटी कोड्यांनी आनी सांकळींनी ताका बांदल्यारी सांकळी ताणें तुटयल्ल्यो आनी कोडे पूड केल्ले. अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें. दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतालो. पयसतावन येतेल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणलो, म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नावी तुजे लागीं हांव परततां. कित्याक भायर सर ह्या मनशातावन हे अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायलें. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसा. त्या गांवांत तावन तांकां भायर धांवडाय न्हय म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. थंयच लागसर दुकरांचो वडेक हिंड दोंगरा कडश्यार सोडून आसलो. दोंगरा कडश्यार सोरून आसलो. देवसार जेजू लागीं अशें परती लागलो, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवानगी दिली. तेदवां ते देवसार त्या मनशातावन भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. सोडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडश्या वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो. तितल्यार दुकरांक सरयतले पळोवन धांवले आनी शेरांत आनी नाडांत वचून तांणी ती खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो. ते जेजू सरशीं आयले. देवसाराचें सैन लागलो मनीस आतां न्हेसोन बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलेलो तांणी ताका देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी कुद्द पळयल्ल्यांनी देवसार लागल्या घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोडून वचो जाय म्हणून तांचे लागीं लोकान उपकार मागलो. ताचे लागीं लोकान उपकार मागलो. देवसार
सॉरी जेजू माचव्यार सोडून वसोंक भायर सरतना देंवसर लागलो मनीस ताचे सांगता येता म्हणून परत लागलो. पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सकड देकापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले सुमेस्त विस्मीत जाले. भावन आनी भयणीनो, एक भिरांकूळ घडीत आयच्या वांजेलांत आसा. एक घडी जें कितें आत्तां आमी आयकलें तें आमच्या मोतींत पिंतरावंक प्रयत्न करया. एक भिरांकूळ मनीस खंय जियेतालो? समाधींत, सिमिस्त्रेंत. तुमचे मदें कोणाक एकल्याकच सिमिस्त्रेक वचोंक धैर्य आसत? दिसाचें कांय वेशात कोण ना, रातीचें धैर्यागी सिमिस्त्र म्हणटाना आमकां भे. आनी तसल्या जाग्यांतावन एकलो मनीस भायर आयलो. आनी सामान्य मनीस न्हय तो, सांकळेनी सयत ताका बांदून घालूंक जायनातलें. बांदल्यारय सांकळ तुटयतालो. तुमी थोडे फावटी खोबरे माध्यमांनी आयकलां आसतलें. रानांत आसले अस्त वा सिंह वा वाग गांवाक येवन गांवांत देसवाट करची. आयकलामो? काडू आणेಗಳಿಂದ हळ्ळिगे दाळी. तसली परिस्थिती ह्या मनशाची. थोडे फावटी तो गांवाक रिगतालो आनी कित्या? देसवाट करूं. देसवाट म्हळ्यार तुमकां कळटा, इल्लीशी डॅमेज न्हय, टोटल डॅमेज. आनी हळ्ळेच्या गांवच्या लोकांनी ताका धरून बांदूंक प्रयत्न केल्ले. बांदून घालूंकूच जायनातलें. एखाद्या वेळा बांदून घाल्लें जाल्यार तो सांकळी तुटोवन येतालो. कोणाकच बागवनातलो, कंट्रोल करूंक जायनातलो एक मनीस. आनी तो हेरांक मात्र आपाय करतालो मात्र न्ही, ताकाच घाई करतालो तो. समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेतालो. पळय एक घडी तुमी जस्ट तुमच्या मोतीन ताचे एक पिंतूर हाडा पळया. तेन्ना मात्र आज जे कितें आमी नियाळोवंक वेता ताचो अर्थ आमकां समजता. कितलो भिरांकूळ मनीस तो. आनी ताचे थंय कितले देंवसार आसले. एक न्हय, दोग न्हय. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी तो कितें म्हणालो?
म्हजें नांव सैन. म्हणजे तितले देवसार ताचे लय आसले. सैन म्हळ्यार आर्मी, लिजन. आर्मींत एकलो दोग सोल्जर आसचे गे, मस्त सोल्जर्स असतात, मस्त सैनीक असतात. आनी तो म्हणटा म्हजें नांव सैन, हांव एकलो न्ही, म्हजे लागीं व्हडली आर्मी आसा. पळय उपरांत कितें जालें, तो म्हणालो म्हाका त्या दुकरांच्या हिंडांत धाड. आनी कितले दुकोरू मेले? सुमार 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडच्या वयल्यान सरोवरान उडोवन उदकान बुडोवन नाश जालो. त्या मनशा थंय आसलो देवसार कितल्या दुकरां थंय रिगलो? सुमार 2000. तर 2000 सैतान ताचे थंय आसले म्हण आमी चिंतयेत गी, चिंतयेत. चिंतल्यांत वायट ना, सुखी ना. पळया तितले सैतान ताच्या आंगार आसले म्हणटना तो मनीस कितलो भिरांकूळ आसलो पळया. आतां कितें जालें? जेजून ताका बरो केलो. आतां आमकां कांय बरें केल्लें जाल्यार आमी कितें म्हणटा? एक मीस भेटयता, वा ती पेटयता, वा कांय दुबळ्यांक दिता. कित्याक? अर्गां जावन, दिनवासनी जावन, वय की न्ही? आतां हो मनीसय तशेंच करी लागलो. जेजून ताका आतां सोडयल्लो. येदोळ वाग आसलो, आतां तो एक सादो मनीस जाला. आनी जेजू त्या गांवांतावन वचूंक दोणीर सट्टाना हो म्हणालो जेजू हांवूय तुजे सांगाता येता. आनी बेश्टें म्हणलें न्ही ताणें. मार्क म्हणटा तुजे सांगाता येता म्हूण तो पोराती लागलो. जेजूच्या पांयांक पडोवन सांगा लागलो जेजू हांव तुजे वट्टी येता, म्हाका तुजे वट्टी येवंक जाय. तुवें म्हाका इतलें बरें केलां, म्हाका तुजे वट्टी येवंक जाय. पूण जेजू कितें म्हणालो? ये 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 हांगा बस, म्हजे वट्ट बस, ये म्हणालो गी? ना. जेजून ताका कबलात दिली ना. जेजून ताका परमिशन दिलें ना. जेजू कितें म्हणालो? वस, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वस आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. कितें जेजून ताका ये म्हजे वट्ट ये म्हणोना? कितें जेजून ताका वस तुज्या घरा वस म्हळें? भाऊन आनी भयणीनो, बारीच अपुरबायेचें लिसांव हांगासर आमी शिकूंक आसा. जेजून ताका आपणाच सांगाता घेवच्या की तो म्हणटा वस तुज्या घरा वस. हांव चिंता त्या कुटुंबाच्यांक जेजून ह्या मनशा थंय कितें केल्लें तें पळोवंक जाय आसलें. मात्र न्ही, ताच्याच उतरांनी जें कितें जेजून ताका केलें तें त्या मनशांक आयकूंक जाय आसलें. आनी ह्या मुखांतर तांचें जिवीत बदलावन देखचें एक अवकाश तांकां मेळ्ळो. पळय भाऊन आनी भयणीनो, आमी जेजू विशीं सांगचे, बरी खबर परगट करीचे जाल्यार व्हडलें व्हडलें कांय करचें म्हूण ना. आमी जें कितें जेजू थंय आमकां मेळ्ळां तें सांगल्यार पुरो. भाऊन आनी भयणीनो, खंयचो एक शर्माव आयकत आसतना त्या शर्माव सांगतेल्याच्या मनशाच्या जिवितांत जाल्लो वैयक्तीक अनुभव तो वांटून घेता जाल्यार तो शर्माव चड इफेक्टीव, चड फळादीक
त्या बदलाक काणयो जोक्स सांगले जाल्यार केवळ काणयो आनी जोक्स मात्र उरतले सोडून दुसरें कांय उरचें ना. बदलाक वय हे देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत अशें सत जालां, म्हाका असलो अनुभव जाला, अशें जेजून म्हाका सांगलें, अशें हांव जियेलो, असलो अनुभव म्हाका जालो. तें उतर चड बळादीक आनी इफेक्टीव, क्रियात्मक. पळया, आपोस्तलांनी तांणी कितें सांगलें, आपणाक थंय कसलो अनुभव जाला. त्या देखून जुदास जीवघात करून मेल्ल्या वेळार ताचे बदलाक एका शिसाक विंचूंक जाय आसलो. शिसांनी कोणाक विंचलो? बूक बरयल्ल्याक, कॉलेजीक गेल्ल्याक, डिग्री आपणायल्ल्याक तांणी विंचूं ना. बगार, जे कोणें जेजूक पळयला, जे कोणें जेजूची शिकवण आयकल्या, जे कोणाक जेजू लागीं संबंद आसा तसल्याक विंचलो. तेंच आज जेजू ह्या मनशाक म्हणटा, वच तुज्या घरा, तुज्या वाड्यांत, तुज्या फिरकजेंत, तुज्या समाजेक आनी सांग कशें तूं म्हाका भेटलोय आनी भेटिल्ले वरवीं तुज्या जिवितांत कसली बदलावण जाली. आनी त्या देखून आयच्या वाचपाच्या आखरेक बरयणार म्हणटा पळया, तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देखा पोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो. ते एक अनबवडती शेर मोगाळ भोवन न्ही बडिनो, जुदेवांचे न्ही, अनबवडती शेर. आनी थंय तो जेजून कितें सांगलें, जेजून कितें केलें तें सांगा लागलो आनी आयकल्ले सुमेस्त विस्मीत जाले. कितले जण जेजू थंय परतले कोण ना. सैतानानी रेवोट घाल्लो मनीस आतां एक वर्तो मिशनरी जालो. कितल्या अप्रुबायचे लिसांव आमकां मिशनरी जावंक. कितले जण जेजू थंय पाटी परतले. ताणें बूक बरोवना, ताणें शर्माव दिवना, तो टीव्हीर येवना, तो फेसबुकार लायव्ह येवना. जस्ट आपणाक कितें जालें तें ताणें सांगलें. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितले असले शर्माव नात मुखार भोवन न्ही बडिनो. दुसरें ह्या मनशान जायतो नश्ट केल्लो, जायतो अन्याय केल्लो, न्हय मात्र ताका बगार ताच्या गांवच्या लोकांक सयत. त्या देखून पळया, तो गांवाक थोडे पोटी येतालो न्हय बरें करूंक, बगार ते रान मनजाती कशें गांवाक रिगिल्ल्या वेळार देसवाट करतात गे तशें. त्या देखून लोक ताका सांकळीनी बांदून घालूंक प्रयत्न करतालो. कोणी एकलो सोमा आसल्यार सांकळीनी बांदून घालतात ना. ताणें जायतें नश्ट केल्लो, डॅमेज केल्लें. आनी आतां त्या मनशान त्या कोणाक ताणें नश्ट केल्लो पळया, कोणाक ताणें दुखयल्लें पळया, तांचे लागीं राजी जावंक आसलें. तांचे मुखार वचून आपणाची सूख वळखून घेवंक आसलें. तांचे मुखार ताणें खालतो जावंक आसलें. भावन आनी भयणीनो, कुमसारांत आमी वचून म्हणटा, हांवें ताका दुखयलें, हांवें हाका मारलें, हांवें ताका नश्ट केलें, हांवें हाचें इतलें सोरलें. आनी आपसुलूसांव घेवन पाटी येता आनी चिंतां आमचें पातक बोगसलें म्हूण. जालें आनी हांव सांत बोगसलें गी. भावन आनी भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकाक आमी शिक्षा, वा त्या हर एका पातकाक ताची शिक्षा आसा आनी त्या खातीर आमी प्राचित करिना जाल्यार मेल्ले उपरांत करचें पडटलें.
त्या देखून आसची पुलगोत्र. त्या देखून ह्या संवसारांतच आमी केल्ल्या पातकां खातीर प्राचीत आदारलें जाल्यार आमकां सर्गाक वचोंक सलीस जातलें. केवल कुमसारांत वचून मुखार दिसनातल्या याजका लागीं सूख मागोवंक बारीच सुलाभ. पूण कोणाक नीज जावन हांवें दुखयलां ताचे लागीं वचून सॉरी म्हणूंक बारीच कश्ट. आनी तें गरजेचें. नाजाल्यार पातकाची संपूर्ण माफी आमकां मेळना. तेंच जेजू आज शिकयता. वस, जे कोणाक तुवें दुखयलाय, जे कोणाक तुवें नश्ट केलाय तो नश्ट भरती कर. जे कोणाक तुवें दुखयलाय तांचे कडेन बोगसणें माग आनी एक नवो व्यक्ती जावन जिये. ल्हानविकाय बारीच गरजेची. 2 लिसांवां आपुरबायेचीं आज आमी शिकल्या. एक, जें कितें जेजू तावन आमी जोडलां, खंडीत जावन जायतें आमी जोडलां, तें हेरांक सांगूंक आनी त्या मुखांत्र तांणी जेजू तें येशें करचें तें आमी लजेवचें नाका. जें कितें बेसांवां आमी जोडल्यांत तीं आमच्याच उतरांनी आमचोच अनुभव वांटून घेवया. दुसऱ्यान, जें कितें आमी हेरांक लुकसाण केलां, जें कितें हेरांक आमी अन्याय केला तें पाटी दिवंक आनी अशें आमच्या पातकाची संपूर्ण माफी जोडूंक प्रयत्न करया. भोव न्ही बडिनो, आतां आमी आयचें किर्तन मागया. हें किर्तन 30:1 वळी 20:20:4 पर्यंत. ह्या किर्तनांत देवाचेर विश्वास दवरूंक एक आपोवणें आसा. कश्टां आकाताच्या वेळार आमी बरवसो सांजचो देदेस्पर जावचें आनी आमच्या भावार्थाची परिक्षा जावची सामान्य. असल्या संदर्भार देवाचेर आमचो विश्वास घट करूंक किर्तनकार आपोवणें दिता. आकांताच्या वेळा हांवें म्हणलें आसा, तुजे सद्रे मुखलो तुवें म्हाका पयस केलाय. नेगे कश्टांच्या वेळार आमी देवाचेर असली शीन उसारची आसा. तूं म्हजें मागणें आयकनाय. इतलें मागलें हांवें, इतलें परतलें, इतलीं नोवेनां केलीं, तूं म्हजें मागणें आयकनाय. तुका कानच आयकनात. हांव इतलें रडोन मागतां, कित्याक म्हज्या काळजाची दूख तुका समजना, कित्याक म्हज्या दोळ्यांची दुखां तुका दिसनात. तुवें म्हाका पयस केलाय, तुवें म्हाका सांडलाय. तरी हांवें हाक मारतच म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतल्याय. पळया, किर्तनकार म्हणटा, हांवें देवाचेर शीण उसारलेली आसा, पूण आनेक घडये देवाक हांवें बोब मारतच ताणें म्हजी विनंती आयकून घेतल्या. कितल्या आपुरबायेचो एक संदेश ह्या किर्तनांत आसा. कितलें मोतीक समाधान हें किर्तन आमकां दिता पळया. त्या देखून देवाक साबालां करच्या की देवाचेर आमचो विश्वास उणो जावच्या की ताचेर विश्वास आमचो सोडोवया, कित्याक तो आमकां केदिंकच सोडणो घालना. तर हिंच चिंतना मोतीन दवरून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयाभक्त आदारतेल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मोन, तुजो आसरो सोदतेल्यांक सकाळां हुजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. मतलबाच्या पासांतली तांकां निवारच्याक तुजे सदरे स्थानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिवांतलें राखच्याक तुज्या तंबांतच तांकां आसरो दिताय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सदीं जावं सर्वेस्पोर वेडो घाल्ल्या शहरान आसलेल्या म्हाका आपली विचित्र दया दाखयल्ल्या
देवाक जावं होगलाप. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो दीर्घया. अकंतच्या वेळा हांवें म्हणलें आसा, तुजे सदरे मुकलो तुवें म्हाका पयस केलाय. तरी हांवें हाक मारतस म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतल्याय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो दीर्घया. तुमी भक्तांनो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पर राखता, पूण गरव्यांक कितें फावो तें कठिनायेन फारीक करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो दीर्घया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पाहून न्ही भणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ऑस्टिन पिरेरा बिजय मंगळूर तावन, दुल्सिन डिसोजा येल्लूर उडुपी तावन, जियाना मारिया मोरेस सिद्धकट्टे मंगळूर तावन, नीतल लोबो ಹೊಸ್ಪೇಟ್ ಮೂಡ್ಬಿದ್ರೆ ತಾವನ್, ब्रादर देयुस सालो कर्मेलित याजक आफ्रिकेच्या टंजानिया तावनो, तशेंच जिस्विना मिरांदा अमेरिका तावन. तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच बेनेडिक्ट फ्रांसीस आनी ग्लॅडीस सल्डाना उडपी तावनो काजरसो दीस संभ्रमतात. तांकां ह्या दिसाची सुभाशय तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता आज सिप्रियन फर्नांडीस जय श्रीगेट मंगळूर तावन देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव ताका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर आतां देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलित याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.